सगळ्यांक येवकार कॅबिनेट रिशफल जाल्या उपरांत महामंडळांचे अलॉटमेंट जे उरिल्ले आमदार आहा आनी बाकीचे लिडर तांकां केन्ना जातले ते सगळी वाट पळयताले. ते अलॉटमेंटाचे डिटेल्स आतां येयल्या. पयलीं वाचून दाखयता. 9 कॉर्पोरेशनाचे 9 महामंडळाचे डिटेल्स येयल्या. तितून खादी गोवा खादी एंड विलेज इंडस्ट्रीज बोर्ड तितून आंतोन वाज कोरतालीचे आमदार ते चेअरमॅन आसले ते तशेंच आहा, पण तितून सर्वानंद भगत व्हायस चेअरमॅन म्हणून एड जाल्या. कला अकादमी गोविंद गावडे गेले उपरांत गोविंद गावडे काडले उपरांत कला अकादमी वेकंट चेअरमॅन पोस्ट वेकंट आसलो तो बाबू कवळेकार हांकां दिला. दुसरे एड्युकेशन डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचे गोविंद पर्वतकर आसले ते तशेंच तेंचेच कडेन तो पोस्ट आसतलो. आतां सिवरेज एंड इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन जे आहा ते संकल्प आमोणकराक तेणी फाटले फावट ताका बालभवन बी दिल्ले तेणी घेवन आसले आनी ते विदावट एनी पोजिशन रावले. तांकां सिवरेज कॉर्पोरेशनाचे अध्यक्ष केल्या. मागीर बालभवन दयानंद सोपटे जे एक्स एम एल ए बांद्रेच्या बीजेपीचे तांकां अध्यक्ष केल्या. गोवा टुरिझम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन जे गणेश गांवकर सभापती जाले उपरांत जो पोस्ट खाली जालो तो केदार नायक सालिगांवचे एमएलए तांकां चेअरमॅन केल्या. आनी मेन इम्पॉर्टंट GSIDC गोवा इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट गोवा स्टेट इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन एक इम्पॉर्टंट पोर्टफोलियो इम्पॉर्टंट कॉर्पोरेशन सरकाराचे तेजेर मायकल लोबो कलंगूटचे जे आमदार आहा तांकां अपॉइंट केल्या. मागीर गोवा स्टेट शेड्यूल्ड कास्ट एंड अदर बॅकवर्ड क्लासीस फायनान्स एंड डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाचे दयानंद मांद्रेकार जे शिवोलचे एक्स एमएलए आनी एक्स मिनिस्टर बीजेपीचे तांकां चेअरपर्सन म्हणून अपॉइंट केल्या. आनी लॉ कमिशनाचेर फाटीं जे रिजायन जाल्ले मिनिस्टर म्हणून आलेक्स सिकेर नुयेचे आमदार तांकां लॉ कमिशनाचेर चेअरमॅन म्हणून अपॉइंट केल्या. फाटली खुबशीं वर्सां जालीं लॉ कमिशनाचेर चेअरमॅन बीजेपी सरकारान अपॉइंट करून आसलो. तो आतां तेंच्यांनी आपल्या आमदाराकूच जे लॉ मिनिस्टर आसले पयलीं मिनिस्टर आसले तेन्ना तांकां लॉ कमिशनाचे अपॉइंट केला. हितूंतल्यान एक गजाल ही जाता की 2 आमदार जे काँग्रेसींतल्यान 8 जाण येयल्ले तितले 2 आमदार जे पोजिशन्स घेवन आसले ते म्हणजे संकल्प आमोणकार आनी मायकल लोबो हिंकां दोगांकूय कॉर्पोरेशनान दिल्या आनी बरी वजनदार अशी कॉर्पोरेशन दिल्या. जंय CMान ही कॉर्पोरेशन आपल्या कडेन आशिल्ली चेअरमॅन म्हणून ती सोडल्या आनी तांकां दिल्या. आतां हितूंतल्यान आनी एक गजाल पळोवपा सारकी आतां सगळ्यांचे हे सगळे केले उपरांत एक गजाल स्पश्ट जाता ती तुमकां सांगता. पण तेजे पयलीं रवी नायक एक्सपायर जाल्या उपरांत आतां सगळ्यांची नजर आहा की BJP थंय कॅन्डिडेट कोणाक आपलो कॅन्डिडेट घालतले. बाकीचे ओपोजिशनाचे कॅन्डिडेट सगळे आसले पण BJP कोणाक टिकेट दितले हेजेर सगळ्यांची नजर आहा. त्याच बरोबर रवी नायक एक्सपायर जाल्या उपरांत तेजे जे कॅबिनेट बर्थ आहा जो वेकंट जाला थंय कोणाक मंत्री करतले हेजेर सगळ्यांच्यो नजरो आसल्यो. पण हे अलॉटमेंट अशे टायमार येयला तितूंतल्यान हांगासर जे आमदार एकोमोडेट केल्या ह्या कॉर्पोरेशनान ते तरी त्या मंत्रीपदाचे हितून उरना ते तितूंतल्यान भायर वता हें चित्र सध्या तरी स्पश्ट जाता. प्रुडंटा खातीर हांव लोकेश शिकार. प्रमोशना वेळार पक्षपात करता स्वार्थाच्या पदाचो गैरवापर करता म्हूण PWDचो चीफ इंजिनियर उत्तम पार्सेकार, PWDचो प्रशासक संचालक गौरेश कुर्टीकार आनी प्रकाश रेडकार हांचे आड दक्षता खात्यांत कागाळ नोंद जाल्या. 15 दिसां भितर रिपोर्ट दिवचो म्हूण दक्षता खात्यान चीफ इंजिनियर पार्सेकाराक बरयला. पार्सेकार खंय स्वताचोच तपास करून रिपोर्ट दिवपाचो. नमस्कार, हांव साहिल नार्वेकर आनी तुमी पळयत आहात प्रुडंट. PWDचो चीफ इंजिनियर आनी प्रशासन संचालक आड सांताक्रूजच्या एकल्यान दक्षता खात्या कडेन कागाळ केल्या. प्रमोशना वेळार पक्षपात करता स्वार्था खातीर पदाचो गैरवापर करता म्हूण कागाळ नोंद केल्या. चीफ इंजिनियर उत्तम पार्सेकार, PWDचो प्रशासन संचालक गौरेश कुर्टीकार आनी प्रकाश रेडकार हांची नांवां कागाळीत आसात. कागाळी उपरांत दक्षता खात्यान 15 दिसां भितर रिपोर्ट दिवचो म्हूण PWDच्याच चीफ इंजिनियराक बरयला. इंट्रस्टिंग गजाल म्हळ्यार जाचे आड कागाळ आसा तोच चीफ इंजिनियर उत्तम पार्सेकार दक्षता खात्याक रिपोर्ट दिवपाचो. आतां आपुणूच आपलो रिपोर्ट दिवप म्हळ्यार रिपोर्टाचे सत्यतेचेर प्रश्नचिन्ह. मजगती चीफ इंजिनियर उत्तम पार्सेकार हो प्रशासनात सामको मुरलेलो अधिकारी. ताका सरकारान आतां मेरेन 3 फावट सर्व्हिस एक्सटेन्शन दिला. 30 जानेर 2026 मेरेन सध्या तो सर्व्हिस एक्सटेन्शनाचेर आसा. ह्या पयलीं ताच्या आड जायते कागाळ जाल्यात. आतां पक्षपात स्वार्था खातीर पदाचो गैरवापर करता म्हूण कागाळ येवनूय अशा अधिकाऱ्याक सरकार 3 फावट एक्सटेन्शनाक कित्याक दिता हाचेर व्हडलो प्रश्नचिन्ह. असले व्हिडिओ आमी तुमच्या मुखार घेवन येतले. पळयत रावात प्रुडंट. देव बरें करूं. ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटान एक पब्लीक नोटीस इश्यू केल्ली आसा जंय तेंचें मेन्शन केल्लें आसा की जे पॅनीक बटन आसा जशें जे GPS डिवायस आसताले पब्लीक ट्रान्सपोर्ट व्हेहिकला खातीर ते कंपल्सरी आसचे म्हणून तेंच्यांनी खूब इन्स्पेक्शन केली आनी तितून तांकां कळोन येयलें की खूब कडेन जे GPS बटन आसा ऑर पॅनीक बटन आसता ते एक ते सारके वर्क करना ऑर ते इन्स्टॉल केल्ले ना. सो डिपार्टमेंटान नोटीस इश्यू केल्ली आसा की बेगीचे बेगीन सगळे पब्लीक ट्रान्सपोर्ट व्हेहिकल आसा तेंच्यांनी हे इन्स्टॉल करचे ऑर समज ते चलना जाल्यार ते सारके करचे म्हणून.
तेंच्यांनी नोटिसीनी मेन्शन केल्लें आसा 30 तारखे पयलीं 30 नोव्हेंबरा पयलीं हें घडचें म्हणून. तेजे नंतर खंय डिपार्टमेंट सरप्रायज इन्स्पेक्शन करतले, तशेंच जेन्ना व्हेकल पासिंग आसतले त्या टायमार हे सगळें चॅक करतले म्हणून. स्टुडंटा खातीर शिरीष कुंकळकर. मुंबय आणि देशातल्या हेर वाठारांनी ड्रग्स मॅनेज करप आणि डिस्ट्रीब्यूट करप त्याचो व्हडलो वांटो आसा अशें ऑफिसराचें मत आसा. मुंबयच्या डोंगरी वाठारांत ड्रग्स सिंडिकेटाचें काम केल्ल्यान चिकनाक हाज्या आदीं एनसीबीन अटक केल्ली. पूण जायते फावटी अटक जाली तरी तेणे नव्या नेटवर्काचो उपयोग करून बेकायदेशीर वेपार तो चालूच दवरतालो. 2019 वर्सा सीबीआयन डोंगरींतल्या ड्रग्स मॅन्युफॅक्चरींग युनिटाचेर रेड मारलेली, जो दाऊद इब्राहिमाच्या नेटवर्काचोच एक भाग आशिल्लो अशें सांगतात. रेडीन कोटी रुपयाचे ड्रग्स हेर रेडीन सीज केल्ले. रेड मारली तेन्ना भाजी विकपी दुकानांतल्यान हे जप्त केल्ले. तेन्ना राजस्थानांतल्यान दानिशाक उर्फ दानिश चिकनाक अटक जाल्ली, पूण थोड्याच तेंपान तो जेलींतल्यान सुटलोलो. 2021 वर्सा परत दानिशाक उर्फ दानिश चिकनाक कोटा पुलीस आणि एनसीबीन कारवाय करून राजस्थानांतल्यान कोटा शहरांतल्यान दानिशाक अटक केल्ली. ही कारवाय केल्ली तेन्ना पुलिसांनी तेज्या गाडयेंतल्यान ड्रग्स जप्त केल्ले. तेज्या फुडें आनी एकदां मुंबयच्या ड्रग्स लॅबोरेटरीन एनसीबीन धाड घातली. थंय बी तांकां ड्रग्स सापडलेले आनी ताका अटक करतना 200 ग्राम ड्रग्स मेळ्ळे. उपरांत तेजेर NDPS कायद्या सकयल वेगळ्या वेगळ्या कलमा खाला गुन्यांव नोंद केल्लो. आता दिनेश उर्फ दानिश चिकना हो मुंबयच्या एनसीबीच्या परत आनी एकदां रडारार आसलो. मुंबय एनसीबीक खबर कळटाच की दानिश चिकना गोंयान तो नॉर्थ गोवान आसा ते कळटाच आयतारा ताका अटक केली आनी ताका मुंबय व्हेलो. आता प्रश्न पडटा की अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिमाचो मेन मनीस दानिश चिकना हो गोंयान करतालो तरी कितें? आत्तापर्यंत जे गेले 3-4 दिवस जो पाऊस पडत आहे हा पोस्ट मान्सूनचा पाऊस आहे आणि याचा इम्पॅक्ट हा जो पाऊस पडतोय ह्या 2 कारणांमुळे पडतोय. एक आहे जे अरेबियन सीमध्ये झालेलं डिप्रेशन आणि दुसरं म्हणजे जे बंगालच्या उपसागरामध्ये तयार झालेलं सायक्लॉन. या दोघांच्या कंबाईन इफेक्टमुळं आपल्या गोवा राज्यावरती आणि सोबतच्या ॲडजॉइनिंग राज्यावरती हा पाऊस पडत आहे. गेले 3-4 दिवस आपल्या रिजनवरती हा पाऊस आहे आणि जो पाऊस झालेला आहे हा हेवी टू व्हेरी हेवी या रेंजमध्ये गेले 3-4 दिवस आपल्या रिजनवरती पाऊस झालेला आहे. पावसाचो मयी गांवांक फटको. वादळाक लागून भाटांचें व्हडा प्रमाणात लुकसाण जालां. जेन्ना हें वादळ जालें सारकें 5 सुमार वादळ जालें आनी जो वारो आनी पावस येयलो तो सगळ्यांक हांगा इल्ले म्हणून सगळ्या आमच्या मया गांवांक इतको तडाखो बसलो की असो आमी पावस आनी वारो केन्नाच पळोवंक ना. आनी एक बरें आमच्या कोणाकूच गांवांतले तेन्ना देवीचो मंगळार आसलो, त्या कारणान लागून कोणाकूच एकल्याक एक कसलेच दुखापत जावंक ना हें आमी देवा कडेन मागता. आनी सरकारान हेचेर जाग घेवचें, कित्याक ही आमची कोस्टडीयन जागा, कोस्टडीयन सगळ्यांची बागायदार आहा आनी आमकां तर खंयच्या ऑफिसान गेले, गव्हर्मेंट ऑफिसान गेले ना ते कायदेशीर मागता. ही आमच्या आज्या पणज्यांनी टोचून दवरलेली जमीन, तेचेर आमी माड घातल्या, माडयो घातल्या, परत आंब्याची झाडां आहा, परत पणसाची म्हण माडाची ही झाडां आहा. तेन्ना आमी रिक्वेस्ट करता, कित्याक गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट करता ही आमी आमकां तेची तरी लुकसाण भरपाई दिवची. मोरले 70 शॉर्ट सर्किटाक लागून घराक लागलो उजो. 5 लाखांचे खंय लुकसाण जालां. मोल्ल्याच्यान कॉल येयले की घराक उजो लागलो म्हणून. कॉल करपी साईनाथ केसरकर. इमिजिएटली आमी टर्न आउट केलो. पण त्याच बरोबर आमकां डिस्टन्स पयस आसल्या कारणान रिइन्फोर्समेंट म्हणून बिचोली गाडी पण तांकांय कॉल दिला आनी ती गाडी टर्न आउट केली तेंच्यांनी. असलो तो आनी घर बंद आसल्या कारणान लोकलांक दिसता तेंचे घर उजो पालोवपाक मेळांक ना. इमिजिएटली आमी फायर फायटींग स्टार्ट केल्या उपरांत आमी तांचे पयलीं लॉक फोडले आनी खिडके डॅमेज करून उजो पालोवपाचो प्रयत्न केलो. घरांत 2 LPG सिलिंडर आसले ते आमी तेंचे कुलींग केलें आनी मागीर भायर काडले सेफली. तेंच्या घरांत जे आयटम आसले इलेक्ट्रिकल आयटम, ग्रॉसरी आनी TV, फ्रीज, बाकी सामान, कपडे हे ते सगळे डॅमेज जाल्ले आहा. ऑलमोस्ट 90% सामान तेंचे डॅमेज जाल्ले आहा. मेजर लॉस जाल्लो आहा तांकां. होणा सालेली हांगा पावसाच्या नेटाक लागून एका घराचें छप्पर कोसळ्ळें. सुदैवान कोणाक काय जालें ना.
हांगासर सदांच पावस पडच्या लागून घर कोसळून पडलें पळय मरून पडलें सकयल आनी कोण नासले म्हणून बरें जालें. भुरगीं गेल्या मामागेर आनी तो राजाराम सकाळचो कामाक वयता सामको येता. त्या कारणान आमी हांगा आसल्या कारणान आमी आतां हें केलें सांगलें ताका पंचायतीन ज्या जाग्यार आतां ते छप्पर पडला त्या जाग्यार ती रावता. राजाराम रावतालो. फाट भितर आसली गो ते न्हिदतालो तो. ती आता सुटी पडल्या कारणान ती मामागेर गेली. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. आम्ही आसात पेडणे पोलीस स्टेशनार आसात. काल जो इन्सिडेंट घडला पोरसकडे मुगवे हाच्या मदीं जो इन्सिडेंट घडला शूटआउट, 2 जे बिहारचे मजूर जे असतात कामगार असतात ते इंजर्ड झालेले असतात आणि ह्या संदर्भान आम्ही आयज अजून मेरेन खंय तरी एक्यूज जे असतात ते मेळलेले ना. इन्सिडंट अशें आसा की सध्या जी सस्पेक्टेड आसात किंवा कोणाचे डावट मारता तांकां हांगा पोलीस स्टेशनार आपोवपाक आयल्या आणि जे ते गांवा ते 2 जे गांव आसात पोरसकडे आणि उगवे पेडणे ह्या गांवांतले जे लोक आसात तांकां सुद्दां इन्क्वायरी खातीर आपयल्ले आसात. त्यांच्या आपयल्ल्या कारणान त्यांचे फॅमिली सुद्दां आमकां पोलीस स्टेशनार दिसपाक येतात. त्याच बरोबर ज्यांच्याकडे गन आसा जे गन लायसन्स होल्डर आसात तांकां सुद्दां हांगा इन्क्वायरी खातीर पेडणे पोलीस स्टेशनार आपोवपाक आयल्या आणि त्यांचे सर्वे जे आसा किंवा त्यांचे कडल्यान इन्व्हेस्टिगेशन सध्या पेडणे पोलीस करीत आसात. तांकां हांगाच्यान फोन येयलो मातशें तुमचे नंबरा प्रमाणे हांगा गन आहा मातशें आमकां हांगा यो बरोबर म्हणून आमी आत्तां येयले. आमकां खबर कांय ना. ओके. एकूण गन तुमच्या वाड्यार आमच्या 2 आसात. अशोक आनंद परवाने आमचे भायर आसा कोणती खबर ना. ओके. जस्ट तुमकां इन्क्वायरी खातीर आपयले. ओके. तेंच्यानी आपयले पोलीस. आत्तां ओके. येस थँक्यू. आमी जेन्ना PI सचिन लोकरे हांकां मेळ्ळे जाल्यार तांच्यांनी अशें सांगलां की सध्या इन्व्हेस्टिगेशन सुरू आसा पूण सध्या ठोस असो कांयच इन्फॉर्मेशन ना किंवा तो मेन एक्यूज किंवा कोण हे केला तो सध्या अजून डिटेक्ट जावंक ना किंवा तो मेळोवंक ना अशें सध्या इन्फॉर्मेशन मेळटा. प्रुडंटा खातीर पेडणेच्यान मकबूल माळगीमनी. उगवे परसकडे शिमेर सोमारा मध्यान राती फारपेट जालो. मूळ बिहाराचो लाल बहादूर गौड आणि राम पासवान हे दोग जखमी जाल्यात. सुत्रां सांगता ते प्रमाण रेंव काडपाच्या वादांतल्यान खंय फारपेट जालो आसूं हें म्हणत मास. ही घडणूक पळयल्यार बिहारासारखे गोंयांत आतां सँड माफियांचें राज्य आयला काय असोय प्रश्न सध्या पडटा. नेमको हो वाद कितें आसूं सध्या गोंयांत कितें चर्चा चल्ल्यात पळोवया हो खासा रिपोर्ट. नमस्कार, हांव साहिल नागुलकर आनी तुमी पळयतात प्रुडंट. बेसुमार रेंव काडून पेडणेची तेरेखोल न्हंय सोंपल्या हें लक्षात येतकूच रेंव काडपाक बंदी घाली. मात कायदेशीर बंदी घाली ती फक्त कागदाचेरूच रावली अशें मुखार घडिल्ल्या घडणुकेंतल्यान मुखार आयला. बंदी घातली थंयसावन बेकायदेशीर रेंव काडप दोबरात वाडला. पुलीस जिल्लोधिकाऱ्यान जायते फावट लक्ष घालून कारवाय लेगीत केल्या. मात कारवायेक फकत 2 दीस मान दिवन तिसरे दीस परत व्हडी न्हंयत देंवयतनाचें दिश्टी पडलां. आतां उगवे परसकडे शिमेर सोमारा मध्यान राती जाल्ल्या फारपेटी उपरांत जायते चर्चा मुखार येतात. पेडणेंतले कांय लोक उलयता ते प्रमाण हो खंय फकत उगवे आनी परसकडे हांच्या 2 गांवां मदलो वाद उरोवंक ना. आतां खंय हो वाद 2 राज्यां मदलो जाला. लोक उलयता ते प्रमाण महाराष्ट्र आनी गोंयच्या सँड माफियांनी खंय तेरेखोल न्हंय आपापसात वांटून घेतल्या. गोंयच्या वाटेन गोंयकार जाल्यार महाराष्ट्राच्या वाटेन तांचे लोक खंय रेंव काडटात. चुकून खंय नेमून दिल्ली हद्द हुंपली जाल्यार झगडे. हे पयलीं खंय हद्द हुंपिल्ल्यांचेर महाराष्ट्र वाटेंतल्यान हल्लोय जालो म्हूण थळावे लोक उलयतात. सोमारा घडिल्लो प्रकारय असोच आसूंये म्हूण दुबाव. हे सगळे पळयल्यार माफियांनी रेवेची LOC थारायल्या अशेंच म्हणप योग्य थारतलें. ह्या सारकेले व्हिडिओ आमी तुमच्या मुखार घेवन येतले. पळयत रावात प्रुडंट. देव बरें करूं. तुमकां जस्टीस करता आमी जस्टीस पब्लिकाक हांव सोड मागता. आमच्या भुरग्याक जस्टीस आयज मुंगे भुरग्यांक कळटा आनी दुसऱ्या भुरग्यांक कळोंक म्हाका नाका. ये 22 तारीख को एक इंसिडेंट रिपोर्ट हुआ था जिसमें कि एक आदमी दारू पी के हंगामा कर रहा था. तो उसको उसी कॉल एक PCR कॉल आया था. कॉल के बेसिस पर उसको थाने लेके आया गया. तो वो थाने में भी आकर काफ़ी हंगामा मचा रहा था. तो उस बेसिस पर जो PSI ऑन ड्यूटी था उसने खड़ा होकर उसको शांत करने की कोशिश की. उसमें उसको वो मतलब डिसबैलेंस होकर गिरने की वजह से उसको चोट लगी. तो उस मैटर में जो कंसर्न PSI है उसको सस्पेंड किया गया और उसके अगेंस्ट इंक्वायरी इनिशिएट की गई. मजगती विरोधकांनी सरकाराचेर फार काढलो. As in uniform जाल्यार offense should have been registered of attempt to murder because that person is right now fighting for life. His skull is cut open from here to here. That Tikam Singh, whoever that SP
युजलेस फेलोज. तुम्ही स्टेटमेंट करता की तो पडलो म्हणून. व्हॉट इज द एविडन्स हॅव यू कलेक्टेड? हॅव यू ट्राईंग टू शील्ड द ऑफिसर्स हू हॅव डन दिस क्रायम अगेन्स्ट दॅट पर्सन? कितें आसा ते गोंयकारां मुखार येवन CCTV फुटेज पुलीस स्टेशनाची जाहीर करची, मागीर तातूंत क्लियर जातलें. तो SP कितें उलयता आमकां समजना. SP 7 दिसांनी जेन्ना मिडियान हाडले, जेन्ना भायर आयले तेन्ना तो सांगता. तो म्हाका दिसता हाचेर इन्क्वायरी जावपाक जाय. आमी डिमांड केला आनी सांगला की आपूण इन्क्वायरी म्हणल्यार FIR रजिस्टर करता सगळ्यांचेर आनी हें भायर येवपाक जाय. CCTV फुटेज येवनी भायर. आमी पळयता गोंयांत कितलोच पावस पडटा ह्या दिसान तरी आमी एक गजाल नोटीस करता, ती म्हणटा ती गिमान. आमी पळयता की खंय ना खंय तरी उदक जें आसा तें कमी पडटा लोकांक. मिनिस्टर आसा डिपार्टमेंट ऑफ ड्रिंकींग वॉटराचे सुभाष फळदेसाय हांच्यांनी एक पायलट प्रोजेक्ट करपाचो थारायला. आमी पळयता गोंयांत कितलेशे कडेन जे मायनींग पीट आसा त्या मायनींग पिटांचेर जो ट्रिटमेंट प्लांट ते बसोवपाक सोदता. सध्या ते म्हणटा ट्रायल बेसिसाचेर हो जातलो. आमी एक एक्सपेरिमेंटल बेजीस एक आयडेंटिफाय केल्लो आसा आनी प्रिलिमिनरी स्टडी केल्ली आसा की त्या पिठांतल्यान उदक कितलें येतलें, ताजे वॉल्यूम कितलें आसा, क्वांटिटी कितलें आसा आनी खंय खंय तो विलेजीन पावपाक शकता आनी दिसाक कितलें उदक आमी ड्रॉ करपाक शकतात आनी ताजे पायपलायन डिस्ट्रिब्युशन सिस्टम कशी आसतली. सो त्या खातीर आमी एक अबंडंट पीट आयडेंटिफाय केलो आनी तातूंतल्यान सॅम्पल्स घेतली आनी एक वेरियस लॅबोरेटरींतल्यान ताजी एनालिसीस केली. त्या उदकान भितर हेवी मेटल्स कितले आसा, म्हणजे बाकीची कॉन्टॅमिनेशन कितलें आसा आनी ताका कितें लागतलें. सो रिजल्ट्स बरे आयले वीच वेर बेटर दॅन दी सेलामलीम वॉटर. मिनरल फंडांतल्यान वी आर ट्रायंग टू एक्झिक्यूट दीस प्रोजेक्ट. सो दीस वील बी अ मॉडेल प्रोजेक्ट. इफ इट इज सक्सेसफूल देन वी कॅन रेप्लिकेट इट एल्सवेअर. जर आमी अशें वापरपाचें हें केलें जर जाय जाल्यार म्हाका दिसता की खूब मोठ्या प्रमाणान म्हज्या अंदाजा प्रमाणे 50 mld म्हणजे बारीक बारीक जे पिट्स आसात तांकां 2-3 mld घाले जर जाय जाल्यार अशे 10-12 प्लेसीस आमकां मेळटले. काल जो तुम्ही हे सल्ला इन्सिडन्स की क्रेटा गाडी जी धरल्या आमच्या एसोसिएशनाक ऑन बिहाफ हाका आमी विचारलें. सो त्या बद्दल आमच्या सायडीन आमचो डेटा चॅक केला आमी. ही गाडी रेंटकार न्हू आमच्या हितून तरी ऑल गोवा आमच्या हितून लायसन होल्डरान ना ती. सो त्याच्या हिशोबान ती पुलिसांक खबर आसतलें की तेजेर कशें कितें आहा तें. लिगली म्हाज्या हिशोबान ती रेंटकार न्हू आमच्या आमी रिकॉर्ड चॅक केला आमचो. आतां हे कितें येतलें पळय सगळे आतां बगलाट ओरिजिनल ओनराक येतले. सो हांव मुवीन कुदिनो ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंट मागता की ITO आसा पळय तो गाडी चॅक करता आसतना तेचे चेसी नंबर चॅक करून लावच्यो. इवन CMाक सुद्दां मिडियाच्या माध्यमांत सांगूंक सोदता की ह्यो गाडी ज्यो इलिगल चलता पळय पलटी नंबर प्लेट ज्यो वायट नंबर प्लेट आसा ह्यांचो कांयच ट्रॅक ना. सो ह्यो गाडयेच्यो जाता तितले बेगीन कारवाई करच्यो आनी ह्यो गाडयो सस्पेंड करच्यो. अरे आमचो कसलोच संबंध ना. आमकां कोणाचेंच घर मोडपाचें ना. परत एकदां सांगता आमकां एकूय घर मोडपाचें ना. मोडपाक तांचोच कोण तरी भाटकार उडटा, कोण तरी चुलत भाव घालता, कोण तरी आनी कोण घालता, हे एकामेकाचेर केसी घालता म्हणून कोर्टाची ऑर्डर येयल्या. आनी तेकाच लागून आमी कायदो हाडटा आसतना हांवें पयलीं सांगलें 1972च्या पयलींचें घर तुजें घर कायदेशीर आसा म्हणून लिगल हावस हे सर्टिफिकेट पंचायतींतल्यान किंवा म्युन्सिपाल्टींतल्यान इश्यू करतलो. फक्त 1000 रुपया भरल्या उपरांत आनीक पयशे भरपाची गरज ना. आमच्या सरकारात म्हजें घर ही योजना म्हणजे हाडल्या ताच्या फाटीमागचो उद्देश एकूच आसा की गोंयांतलें कोणाचेंच घर मागीर तें हिंदू आसूं, मुस्लीम आसूं, कॅथलीक आसूं, कोणाचेंच घर हे मोडचें न्ही म्हणून म्हजें घर ही योजना आसा. डेप्युटी कलेक्टर, मामलेदार हे सगळे जाण तुमकां पुराय मदत करतले जेणे करून आमचो उद्देश तुमची घरां कायदेशीर जावची आनी जे कोण कायदेशीर करपाक आडमेळो हाडटले तांची याद दवरप गरजेची आसा. कारण तेंच्यांनी भर विधानसभेत हाज्या खातीर म्हणजे वेगवेगळ्या प्रकारचो विरोध हो म्हाका केला. कोणाची घरां रेग्युलरायज जाता म्हणून गोंयकारांची घरां. फ्लेअरना हांगासर जे गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन आसा हांगासर जी पंचायत म्युन्सिपाल्टीची गार्बेज येता ट्रकान तेन्नाच हांगासर जे खूब जाणांनी नजरेक हाडले कितें खुबशे ट्रक आसात ते लिचर्ड बीन हांगा लीक जायत वयता बी म्हणून असो हांवें फाटीं इशू जाल्लो. तेज्या खातीर गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन आनी RTO डिपार्टमेंट हेंच्या दोगांनी मेळोन एक स्पेशल ड्रायव्ह कंडक्ट केल्लो आसा.
वाटेरूच हांगासर दोन्ही ऑथॉरिटी रावतात आणि सगळ्यो ज्यो ट्रक वयतात ते आडयतात आनी चॅकींग करतात आणि खुबशे ट्रक बी तांकां मेळिल्ले आसात, तेंच्या कडेन इन्शुरन्स रिन्यू ना, पोल्युशन ना आणि खुबशे ट्रक आसात ते जो गार्बेजो लिचड आहा तो लीक जाता, असले हेंचेर तेंच्यांनी कारवाई केल्ली आसा आनी तांकां चालान इशू केल्लो आसा आणि ऑथॉरिटीन सांगिल्लें आसा की ही जी कारवाई आसा ही चालूच उरतली. प्रुडंट मिडिया खातीर सौरव शिरोडकार. I think this is a very good platform for the youngsters. I think I should appreciate Vedanta Group to organizing these kind of matches. The more the youngsters play, the better they get, and they'll get more time to play, and the coaches get more time to work on them. I think this is a very good platform, and keep this continuing. Vedanta in different areas they are trying to do this, and they also have an academy in Rajasthan. I think they are doing really great work for the youth. Both the teams, Bengaluru FC and Academy, IFF Academy, you are the future stars of India. This is the beginning for you all. I was a kid like you a long time ago, and I never realized on a fine day when I was in the school, standing like you all and chief guest talking, never realized that one day I will be standing here and talking to you all, getting my awards. India is depending on you. You all are the bright stars. Stay focused with a positive attitude, with that never die spirit. I can do it, I have to do it. And you all will go to a higher status in your lives. We started with 4 teams back in 2019. Only 4 academies were participating, and this is the 4th edition, and we have seen 8 teams participating, 4 outstation teams and 4 Goan teams. Hard luck for AIFF FIFA Talent Academy, and congratulations to BFC for winning this tournament. It was great to see the talent on show, and I wish a lot more kids, parents would have turned up to watch this final and see what is on offer and where do we stand and how we can improve as Goan footballers, and also the talent for the national team.